आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंयच्या न्हंयांचो अभ्यास केल्ल्या पळोवणेन हांगा सोलर हायब्रीड फेरीबोट सेवा सुरू करप समा जायना असो बंदर कॅप्टन खात्याचो अहवाल आसतना लेगीत न्हंय येरादारी खात्यान सुमार 4 कोटी रुपया खर्च करून पर्वरी बेतीस रुटार ही फेरीबोट कित्याक हाडली असो प्रश्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी विचारून सरकाराक धारेर धरले। 3 वर्सांच्या काळांत ही फेरीबोट फक्त 3 म्हयने चल्ली। तातूंतय मदीं मदीं मोडिल्ल्या कारणान ह्या फेरीबोटीन प्रवास करपाचे लोकांनी टाळ्ळे। मागीर ती परत दुरुस्त करून कांय दीस ही फेरीबोट चलयली खरी, मात उपरांत ती तशीच उपयोगाविने पडून उरली। 6 वर्सांत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या फेरीबोटींच्या दुरुस्ती खातीर 35 कोटी रुपया सरकारान खर्च केल्यात। ह्यो आदल्यो फेरीबोटी दुरुस्ती करच्या परस ताच्या बदला नव्यो फेरीबोटी सरकारान घेतल्यार त्यो फायद्याक आशिल्ल्यो अशें आलेमाव हांणी म्हळें। ह्या वेळार अंतर्गत जलमार्ग मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सध्या राज्यांत 32 फेरीबोटी आसात। ह्यो फेरीबोटी 18 वरां चलतात, ताका लागून तांची दुरुस्ती करप गरजेचें आसता, ताका खर्च येताच। सध्या ज्यो फेरीबोट चलतात त्यो 15-20 वर्सां पयलीं घेतिल्ल्यो अशी म्हायती दिली। सोलर फेरीबोट दुरुस्त करपाक बेगीनूच कंत्राट काडटले, ताचे उपरांत ह्या फेरीबोटीचो उपयोग करतले अशी म्हायती ह्या वेळार फळदेसाय हांणी दिली। अटल आसरा येवजणेन सुदारणा करून ही येवजण सर्वसामान्यांक उपलब्ध करून दिवपाच्या फाटभुंयेर सरकार काम करतले। समाज कल्याण खातें, ग्रामीण उदरगत खातें तशेंच गृहनिर्माण महामंडळाक घेवन एक सुदारीत सुटसुटीत अशी अटल आसरा येवजण सरकार चालीक लायतले अशें आश्वासन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सभाघरांत दिलें। उत्तर गोंयांतल्या कुजिरा शाळा संकुला प्रमाण दक्षिण गोंयांत सरकार संकुल उबारतले। हे खातीर मडगांवां प्रायम जाग्यार सरकारान 1 लाख चौखण मीटर सुवात घेतल्या। 3 म्हयन्याच्या काळा भितर मडगांवच्या पात्र शिक्षणीक संस्थांक सरकार प्लॉट दितले अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी सभाघराक दिल्या। राष्ट्रीय शिक्षण धोरण चालीक लायल्या उपरांत शिकोवपाचे तास वाडल्यात, हाका लागून विद्यार्थ्यांचे ताण येता, ताका लागून सरकारान शिकवणेचे तास उणे करचे अशी मागणी आमदार कार्लोस फेरेर हांणी केली। जाल्यार सद्याक शिकवणेचे तास फक्त शिकोवपा खातीरच न्ही, जाल्यार हेर शिक्षणीक बाबी खातीर लेगीत वापरतात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी सभाघराक दिल्या। हेर जिल्ल्याकडेन जोडणी कशे तरेन जातली असो विचार करून तिसऱ्या जिल्ल्याचे हेडक्वॉर्टर आनी नांव कितें दिवप ते सरकार ठरयतलें अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी खबराकारांक सांगलें। तिसऱ्या जिल्ल्याचे हेडक्वॉर्टर सरकार ठरयतले। सगळ्यात तांचेर आमी तांकां तिसरो जिल्लो फॉर्म करता आसतना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा ह्या 4 तालुक्यांक भितर घातल्या आनी ऑलमोस्ट ताका नांव कितें दिवपाचें, हेडक्वॉर्टर्स खंय करपाचो, सगळी एकंदर जिल्ल्याचो विचार करून सगळ्या जाणांक कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन कशें बरें पडटलें। गोंयांत बेकायदेशीर तरेन जे होमस्टे दिवपाचे वेवसाय सुरू जाल्या ताचे आड पर्यटन खात्यान कडक कारवाय करची अशी मागणी आमदार मायकल लोबो हांणी 0 वराक केल्ली। अशा बेकायदेशीर होमस्टे खातीर कायदो, सुवेवस्था, सुरक्षीततायेचे प्रश्न तशेंच भौशीक साधन सुविधांचे ताण येता, ताका लागून होमस्टे दिवपी कंपन्यांनी वा आस्थापनांनी तांची नोंदणी सरकारा कडेन करची अशी मागणी लोबो हांणी केली। Illegal homestays in building and unregistered homes and estates. The growing concern among Goans regarding the illegal homestays in building and unregistered homes and estates, this unregulated activity is causing anxiety among residents. Rising concerns about safety, security and infrastructure strain. I urge the government to take decisive action. रहिवासी इमारतींनी जर बेकायदेशीर होमस्टे कोण दिता आसत जाल्यार संबंधित हाऊसिंग सोसायटीनी 1364 ह्या नंबराचेर फोन करून कागाळ करची। ही कागाळ आयल्या उपरांत अशी बेकायदेशीरपणा करप्यांचेर कडक कारवाय जातली अशें आश्वासन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिलां। अशे होमस्टे चडशे करून दिल्लीकार तशेंच कोरोना काळांत ज्या गोंया भायल्या नागरिकांनी गोंयांत येवन सेकंड होम घेतल्यात ते दितात अशी माहिती ह्या वेळार खंवटे हांणी दिल्या। बाब मायकल लोबोन जो विषय मांडला तो महत्वाचो आसा। आय वुड अर्ज ऑल द सोसायटीज, आमचो 1364 हेल्पलायन नंबर आसा, दे कॅन कॉल एंड से की अनरेग्युलेटेड स्टे एकदा सोसायटीजूच एनओसी दिता, तुम्ही ऍक्टिव्हिटी करा, ती आसा काय ना ती आमकां खबर नासता। डिपार्टमेंट स्पीकर सर कंटिन्युअसली पंचायत म्युनिसिपालिटी कडेन उलयत आसता। वी आर वर्किंग ऑन क्लोजली विथ द गोंय वेधशाळे प्रमाण फाटल्या 24 वरांत राज्यांत नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आशिल्लो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। महाराष्ट्राची 19 वर्सां पिरायेची दिव्या देशमुख हाणें बायलांची संवसारीक बुद्धीबळ सर्त जिखली। ही सर्त जिखपी ती भारताची पयली खेळगडी थारली। फायनलींत टाय ब्रेकरान ताणें भारताच्याच कोनेरू हंपीक हारोवन वस्तादपण जोडलें। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळार 7:20.